आयज देवाच्या चाकरांनी आपणाच्या भुरग्यांक नीट मार्गार चलतात काय ना हें पळोवंक जाय. मोगाळ बाबणानो, आतां आमी ल्हानशा सामुएलाक देव मंदिरांत पळयतात. जेन्ना सामुएल एलीच्या वायट भुरग्यांचे सांगातान वाडत वेता तेन्ना पर्यंत ताजी आवय हन्ना ही ताका विसरूंक नासली. तिजो ताचेर खऱ्यांनीच मोग आसा. तिणेन देवाक भास दिल्ली आसली की आपूण आपणाच्या पुताक तुज्या पासत भेटयतली, आनी तिणेन तें उतर पाळलें आसलें. जर एका वर्सा ताची आवय ताका ल्हान आंगुस्त तयार करून दिताली. आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की ती स्वेटर विणून ताका दिताली. व्हड तिजो आपणाच्या पुता सोवें जो मोग आसलो तो आमकां ह्या वरवीं दिश्टी पडटा. आपणाच्या घरा पासत आपल्या हातांनी आंगोस्त्रां शिंवप आजावून बरें काम आनी खंयचेंच ना. त्या वेळार आंगोस्त्राक चड आनी चड मान आसलो. आयज जशीं आमकां बाजारांत आंगोस्त्रां मेळटात तशीं त्या वेळार नासलीं. त्या वेळार गोरकान म्हणजेच अस्तुऱ्यो आपल्या घरांनी आंगोस्त्रां तयार करतालीं, आनी ह्या वेळार अन्नाय आपल्या पुताच्या आंगोस्त्र विणटा तें आमकां पळोवंक मेळटा, आनी ती ताका दर वर्सा तें दिताली. आपणाच्या घरा पासत आपल्या हातांनी आंगोस्त्रां शिंवप, जेवण करप आजावून व्हड आनी काम दुसरें खंयचेंच ना. हातूंत तिणेन केल्लो मोग आमकां दिसून येता. देव तर अन्नाच्या सांगाता आपणाचो मोग दाखयता. तिका आनी 5 भुरगीं सामुएला उपरांत देव दिता, पूण तीं आजुनूय सामुएलाक विसरूंक नासलीं. मंदिरांतल्या वायट वातावरणाक सुद्दां सामुएल आपल्याचें तोंड दितालो. म्हणजेच वायट वातावरणांत तो वाडत वेतालो, पूण ताणें आपल्याचें जिवीत केन्नाच वायट करूंक नासलें. एलीच्या भुरग्या बरोबर तो त्या सुवातेचेर रावतालो. एलीचे पूत तर कशे आसले हें आमी तुमकां फाटल्या कार्यावळींत सांगलेलेंच आसा. ताणें कितें केल्लें हेंय आमी तुमकां सांगलेलें आसा. एलीन तर आपणाच्या भुरग्याचो फालतू मोग केल्लो आसलो. तशें ताणें करूंक नाका आसलें. ताणें आपणाचे दोळे बंद केल्ले आसले. आपणाच्या पुताची कर्तुपां तो पळयतालो, पूण तांकां ताणें केदींच कांयच सांगूंक नासलें. तांच्यो कोडण्यो इतल्यो वायट आसल्यो की तांणी मंदिरांत आयलोल्या बायलांशी पोजडपण केल्लें आसलें. एलीच्या पुतांनी केल्लें काम राग येयसारकें जावन आसलें. असलें काम इस्रायलांत घडटालें, पूण एलीन तांकां असल्या कामा पासत कांयच म्हणूंक ना. जें कितें याज्ञीक करताले तेच लोक करताले. एलीचे पूत इस्रायलांत पातकान बुडोन आसले, आनी ह्या पातका उद्देशींच तांचेर मरण येता. ह्या कामा पासत तांकां बरेंच तापोवन काडूंक जाय आसलें. तांकां मार दिवंक जाय आसलो. तांकां खास्त दिवंक जाय आसली, पूण एलीन तशें केन्नाच केलें ना. तांकां साद्या उतरांनी ताणें तापयलें. अशें करून कोण मनीस बरो जावंक शकना. तो तांचो फालतू मोग करणारो बाप जावन आसलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगा बाबणानो, आमच्या भुरग्याचो आमी कसो मोग करूंक जाय, कितलो करूंक जाय हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. देवान आमकां भुरगीं दिल्लीं आसा, आनी आमची व्हड जबाबदारी जावन आसा आमच्या भुरग्याचो आमी कसो सांबाळ करचो. जेन्ना आमचीं भुरगीं वायट रस्त्याचेर वेतात वो वायट काम करतात तेन्ना आमी दोळे बंद करून रावचे न्हय. त्याच वेळार आमी तांकां नीट वाट दाखोवंक जाय. जी खास्त दिवंक जाय ती आमी दिवंकूच जाय. ताजो उगडास तांकां जिवीत बरो उरतलो, आनी तीं
बरी जावंक पावतली. मोगाळ भावपणान, खरेंच ह्या सुवातेर कितलें सुंदर उदाहरण आमकां दाखयिल्लें आसा तें पळयात. साम्युएल खंय आसलो? एलीच्या भुरग्यांच्याच सांगाता आसलो. पूण ताणें आपल्याचें जिवीत केदींच वायट करूंक नासलें. याज्ञिकाचे पूत कशे आसूंक जाय आसले हें तुमी जाणात. याज्ञिकाचे पूत देवाचे भिरांतेन चलतात तसले आसूंक जाय आसले. पूण ह्या सुवातेर आमकां परतें दिसता. आपणाचो बापूय देवाची चाकरी कोत्ता आनी आपूण कितें करतात हें त्या भुरग्यांनी जाण जावंक जाय आसलें. पूण तांच्या काळजांत देवाची भिरांत नासली. आनी आतां एक व्हड बदल घडून येवचो आसा. देव साम्युएलाक 4 वेळा उलो मारता, म्हणजे 4 फावटीं उलो मारता आनी आपयता. पयलें साम्युएलाचें पुस्तक, दुसरो आविसोर आनी 7वी ओळ. जेन्ना देवान साम्युएलाक पयले फावटीं आनी दुसरे फावटीं आपयलो, तो फकत थारणां पासत. आनी उपरांत म्हणजे 10वे ओळीन जेन्ना तो ताका परत 2 वेळा आपयता, तेन्ना तो देवाचे चाकरे पासत ताका आपयता. साम्युएलाक देवान आपयलो आनी सगळ्या राज्यांत एक व्हड बदल घडून आयलो. आतां फुडारी सोंपलेले आसले आनी इस्रायेलाचेर राजा तयार जाल्ले आनी देवाचे येवजणेन सगळें सारकें जावंक पावता. आतां देव याज्ञिका वरवीं काम करचो ना. आतां याज्ञीक बाकनार म्हूण उबे रावचे ना. साम्युएल देवाची चाकरी करता आसतना आमकां दिश्टी पडटलो, पूण तो एक व्हड बाकनाराच्या रुपान देवाची सेवा करतालो. साम्युएलान तर 2 राजांक अभिशेक केल्लो आसलो. पयलो जावन आसा सॉल आनी दुसरो जावन आसा दावीद. देव राजा कडेन उलोवचो ना, तर बाकनारा वरवीं उलोवचो आसलो. पयलें साम्युएलाचें पुस्तक, 3रो आविसोर आनी पयले वळीन आमी पळोवया. ह्या सुवातेर बाळक हें उतर आयिल्लें आसा. हें उतर तुमी लक्षांत घेयात. साम्युएल एकदम ल्हान बाळक जावन नासलो. इतिहासकार सांगतात की तो 12 वर्सांचो आसूंक जाय, म्हणजे तो तरणाटो आसूंक जाय. तो एलीच्या मुखार देवाची सेवा करता. पूण 4-8 वर्सांचो भुरगो देवाची सेवा करूंक शकना. त्या काळार देवाचें उतर सगळे सुवातेचेर पावूंक नासलें, कारण त्या काळार पुस्तकां छापलेलीं नासलीं आनी एकाच पुस्तकान सगळ्यो गजाली मेळनासल्यो. पूण आतां आमकां अशें सोंपे भाशेन देवाचें उतर मेवता, तशें त्या काळार मेळनासलें. ह्या काळार देव खूद आपणाकूच परगट करिनासलो. तो आतां कामाक सुरवात करता. जेन्ना तो साम्युएलाक बाकनार म्हणून आपयता, तेन्नाच देव आपणाचें काम करूंक सुरवात करता. फुडारी आनी याज्ञीक हांकां देवान आतां उपेगांत हाडूंक नासले, तर राजांचो आनी बाकनाराचो देव उपेग करचो आसलो. 2रे आनी 3रे वळीन आतां आमी पळोवया. मंदिरांत आसलेल्या दिव्यांची काळजी घेवप, तातूंत तेल आसा काय ना हें पळोवप याज्ञिकाचें काम जावन आसलें. ते दिवे जळत रावूंक जाय आसले. ती जबाबदारी तांणी घेवंक जाय आसली. आतां एली बरोच जाणटो जाल्लो आसलो. ताका दोळ्यांनी सारकें दिसनासलें आनी दिवे आतां पालवत आयिल्ले आसले. एलीक दिसलें साम्युएलान सोपोन पळयलें. त्याच पासत एली ताका सांगता, तूं वच आनी न्हीद म्हूण. देव साम्युएलाक उलो मारता आनी आपयता. हें एलीक कळून आयलें ना आनी साम्युएलाक दिसलें आपणाक एली आपयता. त्या पासत तो
एली कडेन वेता. ह्या सुवातेर आमकां हेंच लक्षांत घेवंक जाय की पयलीं 2 वेळा सामुएलाक देवान आपयल्लो आसलो. तो फकत ताजे सुटके पासत ताका आपयल्लो आसलो, म्हणजे ताज्या थारणा पासत ताका ताणें आपयल्लो आसलो. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 3रो आविसर आनी 7वी ओळ. सामुएलाक आजुनय देवाची वळख जावंक नासली. देव ताका सुटके पासत आपयता. ताका तो एक जबाबदार मनीस करचो आसलो. कितेंय आसूंदी, सामुएल तारणाचे इदादी पर्यंत पावलोलो आसलो. तो आतां तरणाटो आसूंक जाय आनी आतां देव ताका जबाबदारी दिवचो आसलो. गिनतीच्या पुस्तकांत आमी वाचलेलें आसलें की खंयचोय मनीस 20 वर्सां जाल्या शिवाय झुजान वांटो घेवंक शकनासलो. लेवी तांचें काम 25 वर्सांचे जाय पर्यंत सुरू करिनासले आनी याज्ञीक 30 वर्सांचे जाल्या उपरांत याज्ञीकाचें काम करताले. जेन्ना इस्रायली लोक देवाच्या पासून पयस गेले आनी तांच्या अविस्वासाक लागून त्या अरण्यांत ते भोंवूंक लागले, तेन्ना फकत 20 वर्सांच्या लोकांकूच बासायलेल्या देशांत वचूंक मेवलें. म्हाका तर खबर ना की सामुएल त्या काळार खऱ्यांनीच कितल्या वर्सांचो आसलो. आमच्यांनी ताचो अंदाज काडूंक जायना. तरी पूण पवित्र पुस्तक सांगता तो ल्हान आसलो, पूण बाळक नासलो. 20 वर्सांचो तरी तो भुरगो आसूंक जाय अशें कांय जाणांचें मत आसा आनी तें खरें आसूंक शकता. जायते लोक असो प्रस्न विचारतात की देवान सामुएलाक 5, 6, 7 वा 50 वेळा आपोवंक जातालो. म्हाका खात्री आसा की देव सामुएलाक कितेंय जरी जाल्लें आसलें तरी आपयतलोच आसलो, कारण देवाची येवजण सामुएलाच्या वरवीं पूर्ण जावंक जाय आसली. पूण एक आमी लक्षांत दवरूंक जाय, देव खंयच्या मनशाक केन्ना आपयता हें म्हत्वाचें जावन आसा. त्या सुवातेचेर एली बरोच जाणटो जाल्लो आसलो. ताचें जिवीत त्या मंदिरांतूच गेल्लें आसलें. पूण त्या सुवातेचेर देव एली कडेन उलयता अशें आमकां दिसना. हो ल्हान तरणाटो भुरगो त्या सुवातेचेर आसा आनी देव ताका उलो मारता, सामुएल, सामुएल. ल्हान तरणाटो भुरगो देवाचें उतर आयकता. सामुएलाक समजना आपणें कितें करचें. ताका दिसलें आपणाक एली आपयता म्हूण. त्या पासत तो एली कडेन धांवत धांवत वेता. त्या वेळार एलीक कांय दिसनासलें. बरोच जाणटो जाल्लो आसलो आनी एली ताका म्हणटा, हो ल्हान भुरगो आनी स्वप्न पळयलें जायत. तूं वच आनी परत न्ही. आनी सामुएल येता आनी परत न्हिदता. मोगाळ भावभयणांनो, खरेंच सामुएलाच्या जिवितांत कसलेंच पातक नासलें. सामुएल देवाचें उतर आयकता. देव ताका उलो मारता आनी जितले फावटी देव ताका उलो मारता तितल्याय फावटी तो उठ्ठा आनी एली कडेन वता. आनी उपरांत एलीक समजून येता की देव सामुएलाक उलो मारता. आनी त्याच वेळार एली ताका सांगता की वच आनी न्हिदे आनी परत तुका उलो मारलो जाल्यार तूं अशें म्हूण, अपय हांव तुजो चाकर आयकतां, उलय धनिया. आनी त्या प्रमाणें देव ताका उलो मारता आनी जें कितें घडचें आसा तें सांगता. सामुएल बाळक ल्हान जावन आसलो. देवाची येवजण आसली सामुएलान सगलें आयकचें आनी एलीक सांगचें. एलीच्या घराण्याचो नाश जावचो आसलो, पूण देव खूद एलीक हें सांगना. ल्हान भुरग्या उद्देशीं देव उलयता. देवान सामुएलाक सांगलें, एलीच्या पुताच्या वरवीं एलीच्या घराण्याचो नाश जातलो. ह्या वेळार एली ताका म्हणटा, देवान तुका कितें सांगलें? पूण सामुएल बरोच भियेता. कसो तो सांगतलो? ज्या सुवातेचेर एक जाणटो मनीस आसा आनी ताजोच जर नाश जावचो आसा जाल्यार
तो ताका सांगूंक शकता की तुजो नाश जातलो म्हूण? देवान आपणाक हें सांगलां म्हूण? ना मोगाळ बाबुणान. तरी पूण ह्या सुवातेचेर एली ताका सांगता, देवान तुका कितें सांगलां? आनी आयज देव तुज्या लागीं कितें उलयलां? तूं कांयच लिपोवन दवरिनाका, सगलें सांग. आनी त्या प्रमाणें सगली गजाल सामुएल एलीक सांगता. मोगाळ बाबुणानो, आयज देव सगल्यां कडेन उलयता, जावं जाणटो जावं भुरगो. जें कितें घडचें आसा तें तो सांगता. एली कडेन देवान त्या वेळार कांयच सांगूंक नासलें, पूण ल्हान सामुएलाक देवान सगलें सांगलेलें आसलें. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 3 आविसूर 8 ते 10 वळींनी आमी पळोवया. ह्या उतरांत सामुएल 3 आनी 4 वेळा देवान आपणाक आपयलो हें सांगता. आतां देव ताका आपणाची सेवा चाकरी करचे पासत आपयता. जेन्ना देव उलयता तेन्ना तो कांय म्हत्वाच्या कारणां पासत उलयता. ह्या सुवातेर देव उलयता ज्यो मुखार गजाली घडच्यो आसात त्या पासत तो ताका आपयता. जेन्ना यहोवा देव म्हणटा अशें जातलें, तर तें तशेंच जातलें. यहोवा देव ह्या सुवातेर सामुएला कडेन उलयता आनी सांगता की तो एलीच्या घराण्याचो नाश करचो आसा. सामुएल एली कडेन प्रामाणीकपणेन वागता. ताणें एलीक सांगलें जें कितें देवान ताका सांगलेलें तितलें. ताणें कांयच लिपोवन दवरूंक ना. मोगाळ बाबुणानो, देवान सामुएलाक उलो मारलो. हें म्हत्वाचें जावन आसा. आयज देव तुका उलो मारता. तुवें केन्ना तरी देवाचो ताळो आयकला? देवाक केन्ना तरी तुवें तुजे कान उक्ते केल्ले आसात? मोगाळ बाबुणानो, आमी सुस्त न्हिदतात. रातीच्या वेळार 3 फावटीं सामुएलाक उलो मारलो आनी सामुएल उठलो. आमकां 1000 फावटीं जरी उलो मारलो जाल्यार आमी उठचे नात अशें आमकां दिसता. आमची न्हीद आमकां सुबेज जाल्ली आसा. ह्या संवसारांत आमी काम करतात, थकतात आनी न्हिदतात. सकाळ जातूच आमी कामाक वेतात आनी अशे तरेचें आमचें जिवीत चालूच आसता. आयज संवसारांत आमचें काम सुबेज जाल्लें आसा आनी देवाचो आवाज कोणाकूच आयकूंक येना. जरी आयज तूं देवाचें उतर वाचता जाल्यार बारीक देवाचो आवाज तुका आयकूंक येतलो. सामुएलान देवाचें उतर आयकलें. 3 फावटीं देवान ताका उलो मारलो आनी 3 फावटीं तो उठलो. आयज जरी देव आमकां उलो मारता जाल्यार आमी त्याच वेळार उठूंक जाय. त्याच वेळार आमी मागण्याचेर येवंक जाय. देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. मोगाळ बाबुणानो, एली तर एक बरो याज्ञीक जावन आसलो, पूण ताणें आपणाच्या पुताचेर केदीस नदर दवरूंक नासली. ताच्या पुतांच्या वरवीं एलीच्या सगळ्या घराण्याचो नाश जावंक पावलो. सामुएलाच्या जिविता वरवीं आमकां अशें दिसून येता की ज्या सुवातेचेर वायट भुरगे आसले त्या सुवातेचेर तो वाडलो, पूण ताणें आपणाचें जिवीत वायट करून घेवंक ना. कारण ताच्या जिवितांत देवाची भिरांत आसली. संवसार जरी वायट आसलो जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक जरी संवसारांत सोडलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांनी वायट जावंकूच जाय अशें ना. संवसाराक पळोवन कोण वायट जायना. जायते फावटीं अशें घडटा की आमी म्हणटात ह्या संवसारान म्हज्या भुरग्यांक पिड्ड्यार केल्लें आसा. खरेंच मोगाळ बाबुणानो, जर तूं तुज्या भुरग्यांक सारकी देख दिना जाल्यार तुजीं भुरगीं वायट जावचीं ना जाल्यार आनी कितें जातलें? संवसार तर सगळो वायटूच आसा. तुमी पळयतात मासळी खाऱ्या उदकांत ती आसता, पूण खारें उदक ती ओडून घेनात. तांकां भायर काडल्या उपरांत मीठ मारचें पडटा. तशेंच हो संवसार जरी वायट आसलो जाल्यार संवसाराच्यो वायट गजाली आमच्या कुडीन येवंक जायना.
जर संवसाराचे वायट गजाली आमच्या कुडीन आयल्यो जाल्यार आमकां भावार्थी म्हणूं येना वा आमकां क्रिस्तांव म्हणूं येना. आमी संवसाराचे जावन आसात. आयज देवाचें उतर आमकां खोलायेन कितें तरी सांगता. पयले सुवातेर एलीन आपल्या भुरग्याची काळजी घेवंक जाय आसली, ती ताणें घेतली ना. आयज देवाच्या चाकरांनी आपणाच्या भुरग्यांक नीट मार्गार चलतात काय ना हें पळोवंक जाय. दुसरी गजाल, एलीच्या भुरग्यांनी आपल्याच्या बापायचें आयकलें ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जशें आयज आमचीं भुरगीं आमचें आयकनात तशें. पूण एक ल्हान बाळक देवाचें उतर आयकता. हें सगळ्यांत म्हत्वाचें जावन आसा. आयज तुमी ह्या सामेलाच्या भशेन जर जालीं तरच तुमकां देवाचो आवाज आयकूंक येतलो. तुमचे कान देवाचो ताळो आयकपाक तयार आसतले. आयज देवाचें उतर तुका आनी म्हाकाय सांगता. सदांच आमचें जिवीत त्या ल्हान सामेला भशेन, जाका कांयच पातक नासलें, पातका शिवाय त्या मंदिरांत तो जेलो हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणानो, आयची कार्यावळ तुका कशी लागली आनी आयज तुजें कितें मागणें आसात? आयजूच चीट बरयात आनी आमकां कळयात. तर ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.